कितें स्कॅम म्हणटा कितें आसता, एक व्हडलें हें दाखोवप, पिक्चर दाखोवप, हें जातलें तें जातलें बरें जातलें म्हूण आपणा सपोर्ट करे, आपणा फॉलो करे. तेंच तुकारामान दाखयलें, जाता तितलें घेयलें लोकां कडेन डोनेशन आनी नाच जालो. आतां 7-8 म्हयने जाले. तेका म्हणटा स्कॅम. आतां म्हाका सांगात, तेणें जें सांगलोलें तें कित कोन्न दाखयलां. हेज्यानी पयलीं व्हिडियो देखून सांगयलां, आमचे धंदेकार, आमचे शेतकार, आमचे नुस्तेकार, कित सांगलो तेणें, आमचे जॉब्स हें तें. खंय गेले. जो सत्य आसता न्हू, तो कितले अडचण येवं तो मुखार सरता. पूण तुवें प्रूव केलें तूं स्कॅमर म्हूण, आनी कितें सांगतले. हे भाशेन लिपोवन रावता. लिडर केन्ना लिपोवन आसना. आमगे एक्टिविस्टां टार्गेट करपाक ट्राय करना काय. केलें तुमी, पूण तुमच्यान आनी मुखार आनी जावपा ना. कित्याक लोकांन तुमकां रिजेक्ट केलें आनी डस्टबिना उडयलो आहाय. कितलें केलें म्हूण तुमच्यान आतां डोनेशन घेवपा हें करपा ट्राय करपा जावपा ना. जालें तुमचें. लुटपा आहलो तें लुटिल्लें तुमी. बरे भाशेन येता हे गोंया लागून झगडाय. बेश्टें हें फालतूगीर करना काय. कित्याक तुमचें एक्जिस्टन्स काबार जायत येयलो. लोकांचो तुमचेर विश्वास गेलो आहा. बाब फ्रांसीस दे मुंगूल, तूं एक बरो कातोरीस. तुजी कितलींच कातरां आयकल्या हांवें. पूण हें जें लेटस्ट कातार काडलां तुवें आमचे गोंयचे खडेगांव एक्टिविस्टा एगेन्स्ट, तें सारकें न्हू. तुवें जे फोटो दाखयलात ते एप्लिकेशन दिता त्या जाग्यार तुवें एक बॅग दाखयलां, तितूंत नोट्स दाखयले. तें तुका बरें दिसना. कित्याक तूं एक रेप्युटेड सिंगर. हितून कितें आसा, सारकें क्लियर कळोन येता हें कोणें तुका सॉंग काडपाक मिन्स कंटेंट दिलां तें. हितून कितें आहा चोय, एक उजो कोन्न एक येयल्ले. ते उज्याचो मेन आहा तो तुकाराम. तेगेले पयलीं सद्या कितें आयडेंटिटी ती खबर आहा तुमकां. कलियाना कोण आहा काय म्हणटा विचार तेगेलो. महाराष्ट्रा कलियाना गांव. नाजाल्यार म्हजे बारा यार हांव दाखयतां. मागीर बरें 2010-12 तेदोना बॉम्बेची एक कंपनी, पेंटींग कंपनी रंगशाला म्हूण, तुकारामाच्या सोयऱ्याची. तेका घेवन तो आख्खे गोंयभर व्हडले पेंटींग कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाक भोंवतालो. गोंयांत पेंटर नासले, तेदोन गोंयकार हें जायना आहले. गोंयांत पेंटरूय नाय. मागीर तेच्या फाटल्यान तेगेले तें क्लिनींग बिजनेस आहा. थिंग कोण आहलोले कामां, कोण आहलो विचार तेका. हांवें चयलां कोण कामां आहलो ते. भायले मायग्रंट्स. बरें मुखार या. आतां कितें स्कॅम म्हणटा कितें आसता, एक व्हडलें हें दाखोवप, पिक्चर दाखोवप, हें जातलें तें जातलें बरें जातलें म्हूण आपणा सपोर्ट करे, आपणा फॉलो करे. तेंच तुकारामान दाखयलें, जाता तितलें घेयलें लोकां कडेन डोनेशन आनी नाच जालो. आतां 7-8 म्हयने जाले. तेका म्हणटा स्कॅम. जो रियल आसता तें वर्सान वर्स चलता. पिळग्या पिळगी चलता रियल आसत तें. हेजेर कळपा जाय. आतां म्हाका सांगात, तेणें जें सांगलोलें तें कित कोन्न दाखयलां. हेज्यानी पयलीं व्हिडियो देखून सांगयलां, आमचे धंदेकार, आमचे शेतकार, आमचे नुस्तेकार, कित सांगलो तेणें, आमचे जॉब्स हें तें. खंय गेले. जो सत्य आसता न्हू, तो कितले अडचण येवं तो मुखार सरता. हिस्ट्री प्रूव करता तें.
त्यो काणी कितल्या जाणांन आयकिल्यो, पूण जे कोण मानपा आसलेले तांकां मानिले आनी आतां सगळे गोंयकारांनी तांकां रिजेक्ट करून तेंगेले सावथ गोवा MP कॅन्डिडेट जो आसलेलो तेगेले डिपॉझीट लॉस जालें, जप्त जालें. ते थोडेशे जे वोट जाय आसले ते देखून मेळो ना तेका आजरांनी गोंयकार आमचे स्पेशली सावथ गोवन लोकांनी सांगलो तांकां तुम बसनाकाय, रिक्वेस्ट केल्लो तुम बसनाकाय, आमी तुमकां मागीर सपोर्ट करतले. पूण तेणी सामकें एरोगन्स दाखयन कोणाचें कॅर केलें ना. आमी म्हळ्यार तांकां एक्सपेरिमेंट आसलो तांकां. ताणें सांगिल्लें न्हू कितली पडटाय तें चोवपाक, आपणा स्ट्रेंथ चोवपाक लागून बसलो म्हणटा तो. म्हणटकीर आमी ताका स्ट्रेंथ चोवपाक म्हळ्यार आमी कॅमिकलां हें कोताय ते भाशेन एक्सपेरिमेंट कोताय ते भाशेन आमी ते कायंड ऑफ टुल्स ते एपरेटस लायक आमी मनीस म्हळ्यार. सो हे लेवलाचेर गेलो तो आमकां आपणाक ते पयस करपा आमचे दाळ भाजून खावपाक. आतां हें आनी बरे क्वेश्चन घायलो हांवें ताका. एकल्या मनशा तेगे फावंडर मेंबरा पळयलो, तो तर खरो जाल्यार तेणें सगल्या मुखार येवन सांगचें. आमकां कोताय तें क्वेश्चन कोणाक मानता तेजे मुखार येवन शपथ घेवन सांगचें हें केलें ना म्हूण. आमी सांगताय केलें म्हूण, हांव शपथ घेता तुवें अशेंच केलें म्हूण. कितले क्वेश्चन घायलो हेज्यान पयलीं व्हिडियोआं तुका. यो म्हजे मुखार, म्हाका बरें खबर आहा आरजीचें कितें कितें केलें तें. आयज 2022 जे कॅन्डिडेट आसलेले तेजे 60% कॅन्डिडेट नाय तेंचे कडेन. 39 कॅन्डिडेट नॉट इवन 10 जाण कॅन्डिडेट ना तेंचे कडेन आतां तांकां सपोर्ट करपाक. सगळे सोडून गेले. ह्यो काणी आमकां सांगनाकाय आनी ते बेश्टे मुखार काडून कात्रे बीन घोडपा लायन आमगे एक्टिविस्टां डिफेम करपाचे, आमगे एक्टिविस्टां डिमोरलायज करपाचे तें तुमच्यान जावपा ना. कित्याक आमगे एक्टिविस्टां आमी सपोर्ट करता, आमगे ते कितकोन जिवाचे रिस्क घेवन आपणाचे टायम काड, आपणाचे जे कितें एनर्जी आहा ती गोंया लागून यूज करता तें आमकां खबर आहा. आमी चोयलाय तांकां ऑन ग्रावंड. तुमी तांकां वायट नदरेन दाखोवपाक ट्राय करनाकाय, जावपा ना. कित्याक तुमी स्कॅम आसलो ते लिपोवन गेले, आतां काबार जावन गेले. कितले क्वेश्चन आहाय आजून एक ऑलरेडी फायल केल्लो आहा, येवपा आहा मुखार कितें तें वीथ फोटो हें तें सगलें. क्वेश्चन तुमच्यान आन्सर करपाक जावपा न्हय, कळ्ळें. आमगे एक्टिविस्टां टार्गेट करपाक ट्राय करनाकाय. केलें तुमी पूण तुमच्यान मुखार आनी जावपा ना. कित्याक लोकांनी तुमकां रिजेक्ट केलें आनी डस्टबिनां उडयलो आहाय. कितलें केलें म्हूण तुमच्यान आतां डोनेशन घेवपाक हें करपाक ट्राय करपाक जावपा ना. जालें तुमचें लुटपा आसलो तें लुटील तुमी. बरे भशेन येताय गोंया लागून झगडाय, बेश्टे हें फालतूगीर करनाकाय. कित्याक तुमचें एक्जिस्टन्स काबार जायत येयला. लोकांचो तुमचेर विश्वास गेलो आहा, विश्वास ना तुमचेर. कित्याक तुमी केलां ते भाशेन लोकांक चिंतना आसतना, लोकांक बरेंपण चिंतना आसतना तुमी लोकांक बेश्टे पिक्चर दाखयला आनी नाच जाल्याय. ओके, सुधराय. गोंया लागून एकमेका मेळोन झगडया, जातले ट्राय करया वाटावपाची आनी बरें करपाची. बेश्टे हें तें करून जे ऑन ग्रावंड गोंया लागून कोत्ताय तांकां डिस्करेज करपाक ती काम करनाकाय. हेज्यान पयलीं सांगलो हांव, कोण कोणाचो दुस्मान न्हू पूण बरे भाशेन करपा जाता. पूण तुवें प्रूव केलें तूं स्कॅमर म्हूण आनी कितें सांगतले. हे भाशेन लिपोवन रावता लिडर केन्ना लिपोवन आसना. तुगे फॉलोवरांगे तूं फोनूय घेयना, मॅसेज हें करना, असो लिडर आसना. आं, असलो फकत स्कॅमर आसताय. असली फकत जे फ्रॉडस्टर आसताय तेचे आसताय. ते लुट्टाय आनी मागीर तुगे कांयच कम्युनिकेशन दवरनाय. कित्याक ते भितरल्यान फॉल्टी आसताय, भितरल्यान लुटलो आसताय, चोर आसताय. हें तकल्याक कोणाचें येता बारके भुरग्यां देखून. ओके, जे कोणाक जागृताय आजून येयली ना, ही जागृताय मातशें आयकाय आनी जागृताय घेयाय.
मेळोन गोंया लागून झगडया बरें करपाक ट्राय करया मोग आसून देव बरें करूं.